संदीप सांगता की त्यांना प्रेशर त्याच्या सोडित ना सारखं ते प्रेशर सुटतं आमच्याकडे काय नाही म्हणतात संदीप तुम्ही साहेब ऑपा किती समज इश्यू असल्यार तुम्ही ताजेकडे मातशें उलोवन ते फिलिंगच्या बिलिंग सॉल्व कित्याक एक 1.5-2 महिना प्रॉब्लेम आसा ताजे कडेन सोमा सराकडे उलयले बरं इकडे हांव उलयला तुम्ही एक उलय बरं नो प्रॉब्लेम आमी तें ट्राय करता सॉल्व करपाचें मातशें मदीं ऑपा खातीर आमकां त्रास जाले म्हणजे ऑपाचें सप्लाय फाटी फुटी जालो जाल्यार आमकां त्रास जाता ना न्ही पूण हायलिंग एरियाक चड त्रास जाता आनी टेल एंड म्हणजे लास्ट पॉइंट जो आसा पळय थंय त्रास जाता तर सदांच तेंचो तोच इश्यू जाता सो कितें तांकां लास्ट पॉइंट तो उदक पावता म्हळ्यार तेंका सोंपतोच जाता तो आमी ट्राय करतले कितें आनी कितें जर GLR बी वाडोवंक मेळटा पळयता रिजन म्हणजे आता गेल्या म्हयनोभर जालो की फोंडेच्या प्रत्येक भागांत खंय ना खंय उदकाचो प्रॉब्लेम आसा कळपापान वच शांतीनगर वच तुळजाभाट कोटवाडा नागामशी दीपनगर सगळ्या एरियेन प्रभूनगर सपनाबाद सगळ्या एरियेन उदक सारकें येना आनी पावसाचो दीस आतां हो पावस दीस पडटा आनी आज पावसा दिसांनी उदक येना जाल्यार जिमान कितें प्रॉब्लेम जातलो सो रूट कॉज कितें घडलां आनी कित्या खातीर येना त्या खातीर आमी आयज हांगा येवन मेळ्ळे आमी जेन्ना तांकां जेन्ना उदक येना म्हणून फोन करता तेन्ना ते ऑन फिल्ड आसतात म्हणजे डिपार्टमेंट काम करीत आसा पूण बाबा रूट कॉज कित्या खातीर येना ह्या खातीर आमी आयज सगळे जाण सगळ्यांकूच हो कन्सर्न जाला फोंडेकारांक कन्सर्न जाला म्हणून आयज सगळे जाण आयले आमी ही तांची मेळ्ळे आनी तांचे कडेन आमी जी समस्या फोंडेकारांची ती आमी मांडली आनी ताणें आमकां सांगलां की तांचें काम तांकांय खबर आसा हे प्रॉब्लेम जाला आनी तें काम करता ते तांचे सुपिरियर ESC CE कडेन उलयता आनी जे योग्य कितें जाय तांकां इंजिनियरांची गरज आसा कितें आसा ते आमी उलयतले सरकारा कडेन आनी हें जें काम उरलां कित्या खातीर ते रूट कॉज ते फायंड आउट करतले आनी अपेक्षा करता की आयच्यान नाल्यार फाल्यां पर्यंत तरी सगळ्या फोंड्याभर उदकाची जी समस्या ती सुटावो जाता एक तर मेन सप्लाय जो ओपाच्यान येता थंय प्रॉब्लेम आसा काय आमच्या नेटवर्किंगान प्रॉब्लेम 2-3 प्रॉब्लेम आसा एक नेटवर्किंगाचे प्रॉब्लेम आसा परत ती लो लायन एरिया आमी कडबाबान सारकी वयर जे दोंगराचेर आसा थंय तर उदक पावत ना तर हेज्या खातीर कितें आसा जशी सरकारान पळय आतां उदक हो तितलोच म्हत्वाचो विशय आसा म्हणजे स्पेशल मिनिस्ट्री दिल्ली आसा तशेंच हांव तांकां एक सजेशन केल्लें की आतां तुमचें रुटीन वर्क सोडून तुमी एक स्पेशल टास्क हेज्या बाबतीन हें करा कारण जर आतां जर प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमकां एप्रील आनी मे म्हयन्यान प्रॉब्लेम भरपूर जातलो आनी तें जें कितें आसा पायपलायन कारण तुमकां खबर आसतलें ओपा प्लांट हो केन्ना पोर्तुगीजा टायमार प्लांट हो आनी तेन्नाच्यान जी पायपलायन थंय घातलेली आसा ती आतां ती खरेंच ती आमकां चेंज करपाक जाय बदलपाक जाय तेजेर विचार करपाक जाय आनी हें जें प्रिवेंटीव जें म्हणजे प्रिवेंटीव मेंटेनन्साचें म्हणून अशें म्हणजे हें जें काम आसा न्ही त्या खातीर आतांच्यानूच जर तांणी ताका एक स्पेशल टीम दवरली तो म्हणटा तेंचे कडेन स्टाफ कमी आसा हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की तांणी थोडे स्टाफ हांगासर फोंड्या कारण हो जो प्रॉब्लेम जालो तो भरपूर मोठो जाल्लो आसा तर तांणी डेप्यूट करून ह्या हेजेर नेटवर्किंगाचेर तांणी आनी कितें आसा कितें प्रॉब्लेम मेन कॉज कितें तो सोदून काडप ते आमकां मदत करतात ते म्हणजे ते आमी केन्नाय फोन केलो जाल्यार तेंचो रिस्पॉन्स हो आसता म्हळ्यार तांगेले जे आतां स्टाफ कमी कितें बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा तेजेरूय गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें